एवरीवन, कशी आहात सगळी? हांव तुमचे होस्ट एंड दोस्त अन्वी नायक. तुमचे आयज फेवरेट डिश करपा आसा मटन शागोती. चला तर मटन शागोतीच्या पेस्टाक हांवें आले लसूण, हरवी कोथमीर आनी दूद मीठ लावन दवरलेले. आनी आतां हांव आल्या लसणाची पेस्ट ऍड करता. आल्या लसणाची पेस्ट ऍड करता. मटन शागोती मसाल्याक हांवें कितें कितें घेतलें तें पळया आतां. जायपत्री, दगडफूल, तेजपत्ता, लवंगां, तिखी, सुकी कोथमीर, सुक्यो मिरसांग्यो, खसखस, जायफळ आनी काळी मिरयां पावडर. आतां आमी तो काडलेलो मसालो भाजी आयिल्लेशें तेल घालता आनी एक एक भाजी मिरसांगे हांवें खसखस आनी मिरयां पावडर घातली. आतां आमी सोय भाजून घेवया. आतां आमी कांदो आनी सोय भाजून घेवया.
अन्नाक घालून